toshon kyo Jerusalem kyo Paular Paul Marun Watu Toluya Deva toshon kyo Jerusalem kyo Jerusalem sha Deva vostiche Takata mi tu melum waspache Jerusalem sha Deva vostiche Takata mi tu melum waspache Paular Paul Marun Watu Toluya Deva toshon kyo Jerusalem kyo बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन सर्वेस्व तुमचे सोबे आसू तुमचे सोवे आसू आयज आमी भाग्यवान जुआंव बावतिस्ताच्या नोवेनाचो दुसरो दीस समारंभता आयच्या नोवेनाचो विशय वाव आनी वेव्हार धंदो मुल्यांचेर आदारून जेजूक गोवाय दिवया. आमच्या आयच्या समाजांत वावरांत आनी वेपार धंद्यांत खोटेपणान चलपाक खूब सोंपें. वेपार धंद्यान वयर सरपाक एकामेकाक चेपवून दुसऱ्यांक नागोवन तांचो फायदो घेवन चालतें जालां. ल्हानपणांत आमच्या वडिलांनी आनी इग्रोज मातेन शिकयलोल्या मुल्यांचेर आमचें जिवीत तसोच वावर आदारलोलो ना. आयज हाचेर बारीकसाणेन नियाळ करून आमच्यो चुकी मानून घेवया. आमचें जिवीत आनी अदीक करून आमचो वावर जेजूक मानता तसलो जावंक आमच्या आस्काऱ्याच्या विनवणेन ह्या मिसा बेटेंत मागुया. आणि जी उतरां आमी आयकलां सुरवातेची आमच्या जिवितांत देवाक दिनवासुया. आमकां हो वावर कसलोय ना कसलोय वावर दिला, एक कार्य दिवन ह्या संवसारांत धाडलां. पूण जाते फावटी आमी हो वावर देवाची मोहिमेक आनी पेऱ्याचे सेवेक करूंक विसरल्या. हो वावर आमकां संदी जाल्या अदीक पयशे आपणावंक हे भाशेन आपलेपणान आमी भरल्यांत. दुसऱ्यांचेर जुलूमशाय करून व दुसऱ्यांक वायट करून अदीक पयशे अदीक ग्रेसकाय आपणायल्या. ह्या आनी सोबार चुकींक लागून देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखून सगळीं मुळया. हांव पत्की सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसोगणी उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदरण बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोगडो प्राण. या पासत भाग्य सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. Krista काकूत कर, Krista काकूत कर, Krista काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. हे मीस दुसऱ्या नोवेनाचो दीस आनी दुसऱ्या नोवेनाची मीस हांव भेटयता. मारा 4
भाग्यवंत तोमास भाग्यवंत माता समुदाय आनी मारा फिफ्थ सेंट तोमास समुदाय. देवान ह्या दोनूय समुदायाचे कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक हे मिसान ताची पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बसलेल्या सोडमंडळाक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्यवंत जोवाक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदल्या पातकेत जिणेक पाठ करून आमच्या सोडमंडळा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक उरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या सासना. Amen. उत्पोतीच्या पुस्तका वेले वाचप. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर अंतरावेल्या सुकण्यांचेर पोसपाचे मोनजातींचेर सगल्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपोटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमेर जियेतोल्या मोनजातींचेर तुमचें दोनीपण चलोयात. देवान म्हटलें, आख्खे प्रितुमेचेर बी आसतीं झाडां आनी बी आसलोले फळां दिते रूख हें सगलें तुमच्या जेवण पोसनाक हांव दितां. आनी सगल्या रानवट जनावरांक अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवल्या सोरपोटून भोंवतल्या जिवाण्यांक हांव सगली वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगलें बरें आसलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजां बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy
येते मोठे उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचे आमी ग्रेसांचे खातीर अपूर्ण जालो दुर्गो soy sorves porak sorves porak soy sorves porak soy sorves porak soy Sorves po तुमचे सवे हासू तुमचे सोवे आसू मार्गो परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Muima tuka somya आणि तूंय जावन भायर सरून आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरी गेले आनी सोनवार पावतोच देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी सबार जाण ताका आयकूंक ताचे शिकवणी विशीं अजाप जावन म्हणटालीं हें सगळें एका खुंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय सगळीं एका खुंयची आयली आनी ताका दिल्ली आसा ती आनी ताच्या हातांनी असलीं बिजबितां घडटात ती कशीं ओ तेवूय न्हय मारयेचो पूत जाकोब जुजे जुदास आनी सिमांव हांचो भाव तांच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय आनी ते ताचे विशीं घुस्पताले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakani tuka Krista मुगळ बाबनिडो एक पावटी कांय मनीस हे भाशेन फातर खणटात ते खणींत आमी ताका इंग्लिशीन भाशेन म्हणटा स्टोन क्वॉरी काम करताले आनी हें काम करता आसतना एक मनीस ते वाटेन पासूय मारता ते वाटेन वेतालो आनी तो पळयता आनी एकल्या लागीं वचून लागीं ताका विचारता तूं कितें करता हांगा आनी तो म्हणटा हांव हें काम करून फातर काडून म्हजी फॅमिलीक पोसतां दुसऱ्या लागीं विचारता तूं कितें करता हांगासर आनी तो म्हणटा हें म्हजें सदांचें काम हांव सकाळचो येता फातर फुंडटा मागीर सांजे वेता म्हजे फॅमिली सांगता दीस इज माय रुटीन दीस माय डेली वर्क तिसरो मुगळ बाब न्हू तिसऱ्याक विचारता तूं कितें करता आनी तो म्हणटा हांव हो काम करून देवाची मोहिमा आनी दुसऱ्याची सेवा करता देवाची मोहिमा हांव देवाक मोहिमा दिता म्हज्या कामा वरवीं आनीक दुसऱ्याची सेवा करता न्हू ते एक जाणाचें ते एक भाशेन चिंतप कामा विशीं 3 ओपिनियन्स ऑर 3 एटिट्यूड टुवर्ड्स वर्क पयल्याक काम म्हणल्यार मुगळ बाबून आपलो दिसपटो गिरास जोडपाक उदीक पयशे करून आपले फॅमिलीक वा आपले उदार पसण करपाक दुसऱ्याक मुगळ बाबून वार म्हणल्यार सदांचेच इट्स अ रुटीन फॉर हीम आनी तिसऱ्याक मुगळ बाबून काम म्हणल्यार देवाची मोहिमा आनीक पेल्याची सेवा न्हू ह्यो तिनूय बाजू आमी पळयता आमच्या कामाचे बाबतीन आमचे वेव्हार आमचो वावर वेपार धंदो करतना आनी आयज जो आमी विशय काडला मुगळ बाबूंडो ह्याच विशीं आमच्या वेपार धंद्यांतल्यान मुल्यां वरवीं आमी देवाक गोवाय दिवया म्हणजे थ्रू आवर वर्क एंड आवर बिजनस लेट आवर वर्क एंड बिजनस बी बेस्ड ऑन वॅल्यूज आयच्या शुभतमनान जरी तर तुमी नदर मारल्यार जेजूक मुगळ बाबूंडो तोयाचो पूत म्हणटात आनी आमी जाणात जेजू आपली गवळीक मुण्यारपण हीज पब्लीक मिनिस्ट्री सुरू करचे आदीं आपल्या बापाय सांगाता मुगळ बाबूंडो काम करतालो तोवयांचें काम
आनीक हें करून सानो कितें कोत्ता आमकां दाखयता जेजू तो देव आसलो ताका काम करपाची गरज नासली पूण हो काम करून तो आमकां सांग सोदतालो कसलोय काम कर वॉट एवर वर्क यू डू इट्स ऑनर द वर्क इज टू ऑनर गॉड एंड वर्क इज थ्रू वर्क वी बिकम होली आमी आमच्या वावरा वरवीं आमी देवाक महिमा दिता आनी आमीच पवित जाता जर हो जावन आसा मुगो बाबलिंडो वावराचो हेतू आयज जेन्ना आमी जाणा ही वायरसाची पिडा लागून सावन कितले जाणांक आयज कामां नात कांय जाण बाबरे बेकार आसात आमचे जे भायर तारवार तारवटी आशिल्ले ते मुगो बाबलिंडो तांचे बोटी तांचे बंद जावन बोटी दुसरी वस्तू हांगासर घरा आयल्यात बाबडे बेकार आसात वो कोणाची जावं ट्युरिस्ट हॉटेलां आसलीं शेकां आसलीं वो दुसरी वस्तू आशिल्ल्यो सगल्यो बंद जाल्यात आयज आनी जेन्ना हो विशय आमी नियाळटा म्हाका आसतना आयज आमच्या वावरांनी धंद्या वरवीं कितें आमकां सांगता काय बागेवंत जुआं बातिस्त तो आमकां सांगता कसलेंय काम तूं कर तूं ह्या कामाक विस्वासी राव आनी देवाचेर पातये तुमी जाणात ताका देवान एक काम दिल्लें आनी ताचें काम कसलें मुगो बाबलिंडो ही वॉज गिवन अ मिशन टू प्रिपेर अ वे फॉर जिजस जेजूची वाट तयार करपाक ताचें काम आनी हें काम करतना मुगो बाबलिंडो ताणें आपलो जीव पासून दिलो ही गेव हीज लायफ वायल्स डुईंग हीज वर्क आनी आयज जेन्ना आमी ताचे दुसरे नोवेनांत आमी कोत्ता मुगो बाबलिंडो 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी मुतीन हाडुया पुलीस फातीर म्हणटलो आसलो थ्रू वर्क वी बिकम होली कसलें काम कर आमी जाणा आमचे कामाक आमी आमचे बापा म्हणटा तेन्ना आमी देवाक म्हणटा आमच्या बापाक बापा दिसपटो गिराज आमकां दी कित्याक आमी जाणा दीस इज वन ऑफ आवर निड्स जरी तर आमकां काम ना कितें आमचो फुडार कितें आमचो फॅमिलीचो फुडार काम ना जाल्यार आनी आमी जाणा जे भाशेन आयच्या पयल्या पासून आमी जाणात सावन देवान पासून काम केलें संवसार रचून आनी सगळें रचून मुखार सावन देवान मनशाच्या हातांत घातलें न्हय मनशाक जाय ते भाशेन करपाक बट लेट मॅन टू बी द स्टीवर्ड ऑफ हीज क्रिएशन एक चाकर कसो पूण आयज आमी तशें पळय नासतना आमी आयज मनीस कितें करता आपूण देवाची स्वाद घेता आनी जें कितें रोचलां तें सगल्यांचेर आपल्याची जबरदस्ती चलयता जावं सृश्टीचेर वा दुसऱ्या मनशांचेर आनी भाशेन वावर जो जावंक जाय आशिल्लो पवित्र तो अपवित्र जाता तर पयले सुवातेर वावरा वरवीं आमी पवित्र जावया दुसरे सुवातेर मुगो बाबलिंडो वावर करून दुसऱ्यांचें बरेंपण आमी सदांच करचें लेट आवर वर्क बी फॉर द कॉमन गूड न्हय म्हजेच फायद्याक हांव पळयतालो हांव तुमकां सांगना खंय तें पूण तुमी जाणात जेन्ना हें लॉकडावन जालें तेन्ना कांय दिसांनी नुस्तें मेळनासलें कांय दिसांनी भाजी मेळनासली पयलीं आमी सोदूंक भोंवताले आनी हांव म्हज्या घरा केन्ना वेता तेन्ना हांव नुस्त्याक काडूंक गेलो पयल्या सोमाराक सुमार 300 रुपयाचें नुस्तें आशिल्लें दुसऱ्या सोमनाक गेलो वाडलें 350 जालें तिसऱ्या सोमनाक गेलो जालें 400 हांवें विचारलें तितलेच 5-6 बांगडे कित्याक ते वाडटात ताचो प्रायस सोमनाक तो म्हाका सांगता मार्केट रेट म्हणजे मार्केट जेन्ना देंवता प्रायस देंवता पूण हांवें केन्नाच नुस्त्याचो प्रायस देंवलेलो पळोवंक ना चडटा हे भाशेन तुमी जाणात हें लॉकडावन जावन कितल्या जाणांक पयशे पासून नाशिल्ले आनी जेन्ना हे भाशेन आमी आमचे लागीं जातालें हो प्रायस एकूच दवरपाक पूण वाडोवंक लागले आमी कित्याक आमी जाणा आसलें
डिमांड चड आसा आतां आनी हाका लागून आमी प्रायस वाडोवया. तर अशें आमी कोत्ता तेन्ना आमी कितें कोत्ता आसा न्हू, दुसऱ्यांक बरें आमच्या कामाचे सुवातेर बरें करचे सुवातेक ताचे आमी आडकुडे घालता, आमी वायट करता. तो अशें जावचें न्ही. कामाचें काम जावं दी दुसऱ्यांच्या बऱ्याक, दुसऱ्यांच्या फायद्याक. आनी हेंच करूंक आमकां जेजू आनी आमचो आस्कारी घेवन जॉन बातिस्ट व्हडली देख. तर वावर धंदो आमच्या मुल्यांचेर आसूंक. लेट आवर वर्क ऑर बिजनस बी बेस्ड ऑन वॅल्यूज, म्हणजे देवाची मोहिमा आनी पेल्याची सेवा. अशें आमी कोत्ता तेन्ना आसतना कसलें आमी काम करूं, देवाचो आशिर्वाद आसतलो. आनी तुमी जाणात आयज मनशाक कसलेंय ताणें काम केल्यार ताका लॉस ना. पयर म्हाका कोण सांगतालो, आतां लॉकडावन जावन खंय बाबडे भाजी लावपाचें काम करतात, भाजी विकतात, कांय ना, कांय आसपाचें गरज ना. ताचे लागीं 2-3 मोटरां आसात, पूण आतां ट्युरिस्ट ना म्हूण मोटरां बाबडी बंद केल्यात आनी हो भाजी लायता. तर दिसना कसलें काम करूंक ताका वालोर आसा, ताका मोल आसा, हें जेजून आमकां सांगलां. तर आमच्या वावरा वरवीं आनी कोणाक वावर ना, काम ना दिसांनी ताका काम करून देवान ताका बोल दिवंक आनी भाशेन कामा वरवीं आपलो घरोबा ताणें पोसूंक देवाची मजत आनी भाग्यवंत जॉन बातिस्ताची मजत ताका मागुया अशें आसा. हे वेळार आमच्यो गरजो थोडी मागणी देवा मुखार आमी बारुया. पोवीत सोबेच्या फुडाऱ्यांनी फिरगोजेचो वावर फुडें वतना आपल्या वावरांतल्यान देवाक मोहिमा मेळूंक घेवंक आपले पोरजे क्रिस्ती तत्वां मुल्यांनी वाडोवंक आनी आपले पोरगोटणे वरवीं जेजूचे गोवायकी ते जावंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी संवसारी पदवी सांडून आपल्या नागरिकांच्या गोरजां खातीर वावरूंक, नागरिकांक एक सारको हक आनी अधिकार दिवंक आपलो वावर धंदो बऱ्या व्हॅल्यूज हांचेर बांदून हाडूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमचे पिलेनीचे फिरगोजेंत जायतो लोक वावर धंदो करता. हे धंदे चलयतना आपलो वावर देवाक मानता ते भाशेन करूंक आनी बऱ्या मुल्याचेर आदारून आपलो भावार्थ दुसऱ्या सोवे वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या दिसा दिसपट्टी आमी तरेकवार वावर कोत्ता. जावं आमचो घरचो वावर, फिरगोजेचो वावर वो समाजाचो वावर कोत्ताना क्रिस्ती मुल्याचेर आदारून जेजूक गोवाय दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्यो खासगी गरजो ओगेपणान बापाक उबारुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. बोदळ बापाची मागणी आमी उबारल्या ताचेर आशिर्वाद घाल.
आनी भोग करून आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावें आमच्यो गरजो आमचे हुस्के तुकाच तुजे जाणवायेन बरें तें आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Bapa Puni, Bapa Pitu, Bangana Karupenaka, आपल्या कासा सोवे भोपू, जेसू तुझे कालीस म्हाका, आयच्या दिसा हाकीचीनी देवा कुशी कुरीस लेगू. Morgan vingum ci visoru, Gesù tu ce calismata, Gesù mata, coscendita, sogles moce, Bapa quota. Gesù mata, coscendita, sogles moce, Bapa quota. म्हजे बाबा आमच्या बलिदान सर पवित्रा देवा बापाक मानता तसलें जावं मागान. हें तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आखे पवित्र शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा स्नानदातर भाग्यो जुवान संवसाराचें पाप कटुल्या मेंढराक दाखोवन दिलो आनी ह्या दिसांनी ताची नवेना आमी संभ्रमतांव तेन्ना त्याच निस्कळंक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदेक निर्मळ कर आनी आमच्या देशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सोरवंडार म्हूण आमचे काळाच्या मनशांक दाखोय. क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सोर्बेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वोय वोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र सासूचे देवा सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आमच्या पाड्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळांत तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफोल करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचेर तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सुरवणीचो फोड आमकां लाभच्याक ताच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी. देखून सगळ्या देवतान भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 dolbarazo sorvespor tu, sorgani sonsar bola, tujas moi bova, sorgi duka soiso, sorgi duka soiso. Sorgi tuka soiso, sorvesporace navi, eta takaso. Sorgi tuka soiso, sorgi tuka soiso.
बापा करसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान घडून इंजेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरण सुसंगाच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण आसूस ताणें काच कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पेयात ही म्हज्या रोगताची खालस. नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसुणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bapartaco gut forgoto ya. Somia Jesu ami oldo kata ani ekashite pieta. Title partito voivo anesu ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी जिवितासून आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले हांव समेस्तांक पवित्र आत्म्या बोरबी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतान मागता. सर्वेस्परा की बितुमीचे विस्ताराले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नरी आमचे गोडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मल्ल्यान ते आमच्या भावा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पळसोडी तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आंगाकट्या जाल्ल्यांची आनी मिसान वांटो घेतल्यांची सगळ्यांचे दया कर म्हूण आमी मागता. अशें अंकवार मरे देवाची माय सांगती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दोंडुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्त बरोबर सासणी सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जे भाशेन आमी बापाक उलो मारता बापा दिसपटो गिराज आमकां दी आनी कशेय भाशेन आमकां आमचो बाप राखता. तर आमच्या काळजांतले उस्के गुडे आमकां काम ना म्हूण आमचे उस्के आमचे टेंशन वाडटा पूण देवाचेर पातयुया आनी देव आमच्या मागणें आयकतलो. तर हेंच होच भावार्थ आमी दवरून देव बापाचेर आमचे बापा हें मागणें देवाक उबारुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळलेंक पडूंक दिवं नाका पूण वाडांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास वाडांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्तके आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरवाशीन नोतेकता. तर आमकां तुजे दार काकृतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजोरची पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेता आनी राजपूत उलयता सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप घातले आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत
देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट आमची काकूट कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी सुमिया जिकुसा तुजी करून रोखता शेंगाता ती म्हजेर जोडटी आनी कास ताणें ना जावंक पूण तशें काकुतीन म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक बोला की अणको दिवं हो जण आसा जिवो जेजू देव वाचून तोव्याचें काम ताणें केलें दाखोवंक आमकां कसलेंच काम कर तें मोलाचें ताका म्हत्व आसा ताच्या जेवणां तुमी सगळीं हांगा सोयकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या कास्तरान म्हाका भलायकी मेळटली मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोयशिलो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मी नाका आमेन Gesù म्हाका तुजी गरज सुके जोमनेक सोशें उदो तुज्या दिव्याक बोल भिजलेचें योत्राक चलून बोलू बेचें तुजे बोगोर मागना जिवी ना बोल जेजू आनी podwi तुझे बोगोर मागना जिवी ना बो जेजू आनी podwi मिटाव जेजू पूर्ण कासान तेला पूर्ति तेला विने Kato lolo ruka kando Bingo lolo kuri sando Tuche bogor magna jivi Na bo Jesu ani podvi Tuche bogor magna jivi Na bo Jesu ani podvi कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडलोल्या खातीर
आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नोपयत कोर. ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मोनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतांव. हे मागणें आमी कोत्तांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. उबे रावया. प्रार्थुया. भोव व्हरता देव आमचे दळ बापा, बागेवन जेवं स्नान जातार आजच्या नविनाच्या दिसांनी सोडबुंडारा मुखार सारको तो खालतो जालो. ताच्या वावणाची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणी वळखून सांगले. ताचे देख घेवन आनी पोबी जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वचूंक निर्मळ म्हूण विनोवन काडचना आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात वावराचे वरवीं तुमी देवाक मोहिमान दिवंक, दुसऱ्यांची सेवा करूंक क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Resonare febre mira cestoru famoli tuoru solve puluti labis riatu sante Joa. माग आमचे पासून भोव भाग्योन चुवा बावतिस्ता. आमकां फावो जावच्या जे देवान बासायलां तें. सर्वेस्परातवेन बासल्या सोडमंडळाक घेवन तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर भाग्योन जुवांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडमंडळा जेजूच्या सगळ्या काडसांत पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो जर आमचे सोवे आसूं. आमेन. Sogle sucetai bocia pace, sol milagrizo mor martirice, ci vin miracul piragitace, no che doniazo vanto vacurce, sancivam baptis patron namcia, sucanani ducan vela soglia. आमी पातयेता आदारा तुज्या भोगता केन्नाच आमकां सांडू नाका. सजिवां बाप्तीस पात्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेळार सगल्या. आमी पातयेता आदारा तुज्या भोगता केन्नाच आमकां सांडू नाका. बोरोन आमची काळजां उपकारांनी आयल्या भोगता तुज्या पांया लागीं. मेळून घे आमकां देवाची देणी, शिवराया गांवार बेसावा तुजी. सजिवां बाप्तीस पात्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेळार सगल्या.
आम्ही पात येता आदारात तुझ्या भोगता केन्नाच आमकां सांडू नाका सजिवां बातीस पात्रोण आमच्या सुखान आनी दुखान वेळार सगल्या आम्ही पात येता आदारात तुझ्या भोगता केन्नाच आमकां